हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सो सॅटर्डेचो व्लॉग आसा आनी विकली कामां म्हाजी कितली पेंडींग आसता तें तुमकांय खबर आसा. सो फटाफट न्हू हॉल झाडपाक घेतलो. एक्चुली जालें अशें की कपडे खुबशे आसले बट आयज न्हू म्हाजो सारकोच मूड नाहलो कपडे बीन धुवपाचे. तेका लागून ते तशेंच दवरले सो दॅट संडे टायम मेळटकूच न्हू बरें वॉश करपाचें. एंड साडयो बीन 2-3 साडयो आसल्यो आनी हांव मशिनान केन्नाच घालिना, हँड वॉशूच करता आनी मागीर कम्फर्टान बीन घालून न्हू बरे भशेन ते सुकोवपाक दवरता. खूब म्हटल्यार खूब डस्ट जाता घरान बिकॉज सायडीन न्हू कन्स्ट्रक्शन इतलें चालू आसा. हांगा जितले बीन प्लॉट्स आसा न्हू ते विकपाक गेला एंड जो तो मनीस न्हू आतां आपले फ्लॅट्स काडटा, बंगले बांदता तेका लागून न्हू खूब म्हटल्यार सारकी धूळ येत आसता घरान. विंडो कितलेय बंद केले तरी दारां ओपन आसता न्हू, दारांतल्यान फूल धूळ येता. तेका लागून डायनींग टेबलाचेर जावं नाल्यार टेबल टॉप आसा ताचेर, टीव्ही युनिटाचेर सारकी धूळ आसता. तेका लागून आयज न्हू फूल डस्टींग करून घेतलेली. तें हांवें तुमच्या बरोबर शेअर करूंक ना बिकॉज व्हिडिओ लाँग जातलो. ईच एंड एवरी कॉर्नर हांवें डस्टींग करून घेतलें एंड म्हाका न्हू डस्टींग करपाचें एक ल्हानशें अशें वायपर टायप आसता तें घेवपाचें आसलें. विशाल मेगा मार्टान पयलें हांवें बट म्हाका मेळोंक ना. आनी सगळें झाडून बीन जातकूच न्हू आयज धूप घालपाक घेतलो. सो हे भशेन हांव धूप घालतां. आईन दिल्ले कळशे आसा हे चुलीचेर सॉरी गॅसीचेर अशें गरम करता आनी एक फावटी न्हू बरें तें गरम जातकूच ताचेर धूप घातलो न्हू फूल घरभर बरो धूप पसरता. न्हू फ्रेंड सिंपलसो कुर्ताच घातलेलो घरान. हो म्हाका म्हटल्यार सारको डल जाल्लो आसा बट म्हाका घालपाक खूब लायक आनी हातून न्हू कम्फर्टेबली म्हजी कामांय जाता. एक्चुली कुर्ता बीन घालून हांव घराची कामां करपाक सोदिना. एक तर हांव नायटीचेर आसता ना जाल्यार टी शर्ट एंड प्लाझो आसता म्हजी. बट हो कुर्ता न्हू इतलो कम्फर्ट झोनाचेर म्हटल्यार आमकां न्हू संवयच आसता ती एक खंय तरी एक कपडो म्हटल्यार एक जोड आसताच जेतून जे घालून न्हू आमी म्हटल्यार आमकांच स्वताक आमी बरी दिसता. सो हो एक म्हाजो तसो कुर्ता आसा. म्हाका खूब लायक जाता. इवन दो हांव मार्केटान देखून वयता आसतना न्हू हांव हो घालून वयता बिकॉज खबर ना कित्याक डल जाल्लो आसा तो इतलो कॅमेरान दिश्टी पडना बट म्हाका खूब लायक घरानूय घालपाक. इफ सपोज भायर मातशें एक बारीकशें काम करूंक वयता आसतना तें घालून वयतातूच. एंड येस देवाक दिवो बीन दाखयलो सगळें जालें आनी आयज बरी म्हटल्यार रांगोळी घालया. भायर मॉप मारलो, सान मारलेली एंड घरान एकटें आसल्या कारणान न्हू सायड बाय सायड सॉंग्स बीन चालू आसले म्हाजे एंड रांगोळी घालतालें हांव. रांगोळी सिंपलशी ती डिझायन आसा सद्याक बट कितें आसता खबर आहा जेन्ना हांव रांगोळी घालपाक बसता तेन्ना अशें दिसता की कितें तरी मातशें चेंज करया म्हणून डिझायनीचेर. बट इतली कामां पेंडींग आसता आनी कामाक गेल्ल्या कारणान जो म्हाका सॅटर्डे संडे मेळटा न्हू आतां हांवें डिसायड केलें की सॅटर्डे सगळीं कामां वायंड अप करतलें आनी संडे रेस्ट घेतलें. बट जेन्ना सॅटर्डे येता न्हू अशें दिसता की आयज रेस्ट करया आनी संडे सगळीं कामां वायंड अप करया. आनी हें चिंतून आनी हें करता करता न्हू सॅटर्डे आनी संडे म्हाजो असोच वयता. बट कामां सगळीं करून हांव फूल सारकें दवरतां. आयज कबडूय न्हू खूब बऱ्या भशेन सेट करपाक घेतलो बिकॉज म्हाजो कबड पयलो हांवें खंय तरी ओके टायप आसा. सगळे साडयो बीन जशे लायल्ले पळय त्या भशेन सारकें वेवस्थीत आसा. बट फुडें हांव दाखयतलें म्हाज्या घोवाचे इतले कपडे टी शर्ट्स पॅन्ट तेका म्हटल्यार सेपरेट 2 खण आसा. तेजे टी शर्टां वयर दवरता आनी जे कितें पॅन्ट एंड शॉर्ट्स वगैरे सगळें आसा न्हू तें सायडीन दवरता. बट सगळें मिक्सअप करून उडयता तो. बट आसूं म्हणटात न्हू की दादलो तसोच आसता जे घेता ती वस्तू थंयच उडयता आनी फाटल्यान जी आमी म्हटल्यार सारकी दवरपी आसता ती बायलांच आसता. सो धूप बीन घातलो आनी जे कितें सारके बाथरुमान कपडे आसले आनी खूब कितें अशें लायक सारकें दवरपाचें आसलें. बाबू कितें करता सकाळीं उठ्ठा आसतना तोंड बीन धुता, हात पांय धुता तेन्ना न्हू सगळें बाथरूम फूल मॅस करून उडयता. टेबल एक कडेन आसता, मागीर बालदी एक फुड्यान आसता, देन सोप एक कडेन, कातो एक कडेन, सो सगळें त्या भशेन सगळें नीट केलें, सारकें दवरलें आनी सकाळचो नाश्ता बीन सगळो जाल्लो तेका लागून बेजिनान खुबशीं आयदनां आसलीं आनी आयदनां घासपाक म्हाका खूब वाज येता आनी ताज्याकून वाजेता हांव ती स्टँडाक लावपाक. हें म्हाका सगळ्यांत बेजार येता म्हाका हें काम करपाक. बट आयदनां फटाफट घासचीच जायी म्हणून घासून घेतलीं. मागीर आनी कोण घासतलो तो. सो तेका लागून सगळीं धुवन बीन घेतलीं आयदनां. एंड आयज न्हू म्हटलें गॅसीचो ओटो बीन बरो क्लीन करया म्हणून सोप घेतलो, विम बार इल्लेशें उदक घातलें आनी येस मातशें डीप क्लिनूच म्हणूंक शकता हांव. हरशीं हांव कितें करता इल्लोसो लायक कपडोच वलो करून बेश्टो कपडो मारून घेता, वलो कपडो मारून घेता. बट आयज बरें लायक तारीच्या घासणीन न्हू गॅस शेगडी बीन बरी क्लीन केल्ली बिकॉज कितलेशेंच जेवण करता आसतना कितें कितें बाय मिस्टेकली पडटा. म्हाजें आतां ह्या दिसांनी अशें जाता की दूद नाल्यार च्या एक कडेन दवरता आनी दुसऱ्या वाटेन म्हाजीं कामां करीत आसता आनी तें सगळें बंद करपाक म्हाजो सिरियसली तुमकां सांगो घोव तेन्नाच पावता म्हणून बरें जालें. एक फावटी आनी च्या आनी फूल सारकी करपूनच गेल्ली आनी तो तोप घासता घासता म्हाका जे नाकी णव जाले. सो येस अशें जायत आसता बिकॉज सकाळची न्हू खूब कामाची गडबड आसता. बट आयज घरान आसल्या कारणान न्हू किचन बीन बरें क्लीन केल्लें
आनी सगळे बरे पुसून घेतले. इल्ले जेन्ना घरान आसतालें न्हू हे हांव करतालें ओटो बरो घासणीन बीन घासून घेतालें. बट आतां कामाक वयच्या कारणान न्हू हें सगळें करपाक म्हाका टायम नासता. सो वीकली रुटीन म्हाजो हो आसतातूच. इल्लेशें फिनायल घातलें आनी वयल्या वयर पुसून घेतलें बिकॉज सो डॅट कॉक्रोच मुयो बीन तसलें कांय येवंक जायना. सो हें पळोवंक शकता तुमी किचनूय म्हाजें क्लीन जालें आनी हॉल बीन हांवें क्लीन केल्लो. बेडरूम बीन बरें सेट केल्लें आसलें सो तेजी कितें चड गडबड बीन नासली. थंय कितें चडशीं कामां नासलीं. एंड येस कबड ओपन केलें आनी घोवाची जितली कपड्यांची रास आसली न्हू ते हांगा हॉलान येवन बसलें आनी घडयो मारपाक लागलें बिकॉज एक वाटेन हांव मुवी पळयतालें. खंयची तरी मुवी लायिल्ली हांवें. खंयची मुवी पळयतालें बाई तुज्या पायी मराठी न्यू फिल्म येयल्ली आसा. खूब बरी आसा. रेटिंग्सूय खूब बरें आसा तेका लागून हांवें लायिल्ली ती. सो एक वाटेन सगळे कपड्यांची घडयो करून दवरले एंड हे सगळे वॉश केल्लेच कपडे आसा बट ते सारके जाग्यार नासता. तेका लागून म्हटलें आतां कितलेय दीस जावं 4 दीस उरो नाजाल्यार 5 दीस उरो बऱ्या भशेन बट हे बऱ्या भशेन तेका सेट करून दिवया म्हणून. कित्याक घोव म्हाजो म्हणटा की आपलेच कबड क्लीन दवरता. आपलें जें कितें आसा तेंच सारकें दवरता. म्हाजें हे वाटेन त्या वाटेन दवरता. सारकें दवरीत ना. बट म्हाकाय दिसता की येस हांवेनूय तें करूंक जाय. तेजेंय सारकें दवरूंक जाय बिकॉज ती आमचीच रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा न्हू बिकॉज ते कमयता आमी खाता. तांच्या जिवार आमी आसा म्हटल्यार तेजें जें कितें लायक वस्तू आसा कितेंय तेजे बिलॉंगिंग्स आसा ते आमीच सारकें दवरूंक जाय. सो एक एक करून सगळ्या कपड्यांचे घडयो मारले. टी-शर्टां पॅन्ट्स एंड ऑल सगळे दवरले आनी तुमी पळोवंक शकता. हे जे कबड हांव ताजें क्लीन करता न्हू हे चडान चड 4 नाजाल्यार 5 दिसूच उरतलें आनी तो मॅस जेन्ना हांव पळयता न्हू तेन्ना अशें दिसता की हेजे आनी परतून केन्नाच कपडे सारके दवरचे ना. बट खंय तरी 15 दिसां मागीर किंवा 20 एक दिसां मागीर न्हू खंय तरी अशें दिसता की ना ही सगळें म्हटल्यार फूल घाण पळोवन आपणाकूच वाज येता. तेका लागून मागीर सगळें सेट करून बीन दवरता ताजे कपडे. डीप क्लीन एंड डीप होम क्लीन अशें म्हाज्या टायम टेबलानूच ना बिकॉज एक एक कॉर्नर घेवन हांव सगळें क्लेनिनस करीत रावता. तेका लागून म्हाका अशें दिसना घरांतलें काम खूब व्हडलें अशें. कबड न्हू हें म्हाजें पत्र्याचें आसा. एक्चुली जायतीं वर्सां जालीं. कितलीं वर्सां जालीं आसतलीं 3-4 वर्सां जालीं आसतलीं. येस हे कबड घेतलेलें खंय तरी आमकां 7,500 पडलेलें तें एंड मागीर सगळे कपडे बीन सारके दवरले तेजे. दवरतकूच मातशें न्हू दारार तुमी पळोवंक शकता मातशें कलमेल्लें आसा. एक खंय तरी व्हिडियो पळयल्ली हांवें नाका ती रील पळयल्ली की उदकान मीठ घालपाचें आनी कितें तरी घातलेलें हांवें आनी स्प्रे करपाचें सो डॅट स्पायडर वेब येयना. खंय तरी नुस्कां हांवें न्हू रिलाचेर पळोवन ट्राय मारलो. तुमकां सांगो सिरियसली करूं नाकात. फूल म्हाजें जें पत्र्याचें कबड आसलें न्हू फूल कलमेलें. म्हटल्यार मीठ जें आसा न्हू तें पत्र्याक फूल ऑक्सिडायज जालें आनी ताका फूल कलम धरली रस धरली. सो आसूं जायत आसता. पळोवया जितले दीस येता न्हू तितले दीस म्हाका बरे भशेन तें यूज करूंक जाय एंड हांव टार्गेट धरता की एक वस्तू खंयची पर्चेस केली न्हू टील तेका 10 वर्स जायसर म्हाका घासूंक जाय आनी मागीर जाय जाल्यार न्यू पर्चेस करूंक जाय. तशीच म्हाजी वॉशिंग मशीन न्हू खूब म्हाका त्रास दिता बट आय डोंट वॉन्ट टू चेंज बिकॉज आफ्टर 10 इयर्स आय वील गो फॉर अ चेंज. अशें खूब एक्सायटेड आसा बिकॉज घोवान सांगलें की रातच्या डिनराक आमी भायर या म्हणून जेवपाक. तेका लागून ही तयारी चालू आसा. सो तिगांची चपलां बऱ्या भशेन धुलीं. सो आयज म्हटल्यार ताच्या कडल्यान ट्रीट मेळटा म्हणटकूच म्हाज्याय कडल्यान कितें तरी एक मस्का जावंक. आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया.